देव बरी सांज तुमकां समेस्तां हांगासर जमलेल्या सगळ्या मानेस्तांक तशेंच प्रशिक्षकांक माये मोगाचो योगा. तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा हांणी घडोवन हाडलेले तियात्र स्क्रिप्ट रायटिंग कॉम्पिटिशन आनीक 11th कोंकणी कांतारा कॉम्पिटिशन हाच्या प्रायज डिस्ट्रिब्युशनाक तुमकां समेस्तांक माये मोगाचो योगा. हांव विली सिल्वेरा तुमचे सेवेक हाजीर आसा. तशेंच परबी पाठयता ह्या दोन एका कलाकाराक जाणी ह्या स्पर्धांत इनामां जिखल्यांत तेच बरी ह्या स्पर्धांनी भाग घेतला तांकां. ह्या आयच्या कार्यक्रमाक मुखेल सोयरो मुखेल पावणो कसो आमचे मदें आसा गोवा स्टेट अवॉर्ड विनर तेच बरी एक फामाद कांतोरिस्ट आनी एक कोंकणी तियात्र माचयेर सगळ्यांचे वळखीचो भोवमानेस्त झेवियर गोम्स. मागता वायस प्रेसिडेंट आनी प्रेसिडेंट ऑफ तियात्र अकॅडमी आनी आयच्या दिसाच्या मुखेल सोयऱ्याक माचयेर हाडचो. तेच वरी आमचे मदें आसा जज ऑफ कोंकणी कांतारा कॉम्पिटिशन जो रोज ताजे थंय मागता माचयेर हाडुवपाक. तेच वरी मेंबर सेक्रेटरी सेझर डिमेलो ताचे थंय मागता माचयेर येवन आपली बसका घेवची. सो हो प्रोग्राम हो कार्यक्रम सुरू करतना हांव मागता तियात्र अकॅडमीचो प्रेसिडेंट मिनीन फर्नांदीस जाका आमी मिनीन द बांदार म्हणून कोंकणी माचयेर वळखतात ताणी आपली वेलकम एड्रेस वेलकम स्पीच दिवची. आनी कांयच तुमी सोगोट हांगासर हाजीर जाल्यात ताका काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आयचे ह्या प्रायज डिस्ट्रिब्युशनाचे फंक्शन थारायलां तेच परी स्क्रिप्ट रायटिंग कॉम्पिटिशन कोंकणी कांतारा कॉम्पिटिशन कोणाक बरी कांतारा म्हटल्यार बरे स्क्रिप्ट हाका बरे बरे प्रायज आसात आनी हांव सोजमोता कोणाक मेळोंक ना ताणें दुखी जावची गरज ना. एक पावटी मेळत ना जाल्यार दुसरे पावटी मेळटले म्हणून आमी फाटीं सरप पावना दुसरे फाटी येवं. आयज आमच्या मदें फांकिवोन एक कांतोरिस्ट चीफ गेस्ट जावन आसा बाब झेवियर गोमेस हाकाय परबी दिता. हो आमच्या उरल्याक हांगासर राजी जालो तितून. तेच परी ह्या कॉम्पिटिशनाचो कांतारांचो आमचो जज ह्यो रोज जावन आसा एक बरो कलाकार बरो कांतोरिस्ट पार्टिस्ट आनी रायटर हाकाय काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तेच परी वायस प्रेसिडेंट मारियो मेंडिस हाकाय काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमचो मेंबर सेक्रेटरी सीझर डिमेलो हाकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा की आमी सगळ्यांनी एकवटान रावन हे प्रोग्राम आयज थारावून कॉम्पिटिशनाचे इनाम वांटतात. आनी आयचो आमचो बरो फामाद बरो पार्टिस्ट बरो हिरो विली हाका आमी वेंचून काडला एक कार्यावळीचो प्रोग्राम मुखार मुखार व्हरप. तर आतां आयच्या दिसाच्या मुखेल पावण्याक आमी
दान आम भेटयतले आता मेलिटा थंय आयच्या दिसाचो मुखेल सोयरो झेवियर गोम्स हाका दान भेटो. मातशें पळय हांगा पळय. तेच परी हांव उपकार मागता मेलिटान दान भेटूंक आयच्या दिसाचो गेस्ट ऑफ ऑनर तो जो रोज ताका दान भेटूंक. तेच परी मेलिटान उपकार मागता तियात्र अकॅडमीचो प्रेसिडेंट मिलिंद फर्नांडीस हाका दान भेटूंक. तशेंच वायस प्रेसिडेंट ऑफ तियात्र अकॅडमी मारियो मिनेझीस हाका दान भेटूंक. आता हांव उपकार मागता वायस प्रेसिडेंट ऑफ तियात्र अकॅडमी मारियो मिनेझीसान आपली 2 उतरां उलोवची. देव बरी करूं मिली बाप. आजच्या दिसाचे मुखेल सोयरे कोंकणी पालकाचे आकान खावे आनी नांव आसता कांतोलीस म्हज्या म्हणून येता इंटरनॅशनल फेमीचे बाब झेवियर गोम्स. आमचो जज जो पळय आशिल्लो ह्या सिंगींग कॉम्पिटिशनाक नामनेचे बरोवपी दिदोसपी बरे पार्टीस बरे कांतोलीस आनी आदले वायस प्रेसिडेंट तियात्र अकॅडमीचे बाब जोरोज. आमचे तियात्र अकॅडमीचे अध्यक्ष मिलिंद फर्नांडीस उर्फ मिलिंद बांदार. आमचे मेंबर सेक्रेटरी सीझर आनी आमचे इश्ट आनी जमिनान म्हणलां कोंकणी पालकाचे आकांत हिरो बरे पार्टीस बरे कांतोलीस बरे रायटर डायरेक्टर बाब विली आनी तुमी सगळे आयचे प्रायज विनर्स. बाब झेवियर गोम्स हाची वळख हांवें करून दिवची गरज ना. दोन एकलो हांगासर कोण आसा तो ताका वळखता आसतलो आनी कोण वळखना तो तियात्रिस्तूच न्हय. कित्याक झेवियर गोम्स हो आमच्या गोंयांतूच न्हय बोंगाय गल्फाक UK कॅनडाक असो साबार इंटरनॅशनल फिल्डाचेर ताणें आपले कला दाखयल्या कोंकणी पालकाची. आनी हाच्या खातीर ताका गोंयच्या सरकारान गोवा स्टेट कल्चरल अवॉर्ड फावो केल्लो आसा. मोठ्यान ताका ताळयो मारच्यो. हांगासर जे सगळीं तरणाटी भुरगीं आसात तुमकां भाग झेवियर गोम्साच्या हातांतल्यान प्रायज घेवंक. जेन्ना हाचे कोऑर्डिनेटर ऑर्गनायझर ह्या प्रोग्रामाचे मेलिटा म्हाका म्हणूंक लागले सर कितें करुया प्रायज दुसऱ्यांकूय दिवं दी. हांवें ना सगळ्या प्रायज विनरांक झेवियर सिंगर्स पळय आसात तांकां झेवियर गोम्साच्या हातांतल्यानूच प्रायज वचून दी. कित्याक फुडाराक तुमच्यान म्हणूं येता एक महान सिंगराच्या हातांतल्यान आपल्याक प्रायज मेवलो आनी हें तुमकां एक व्हडलें भाग झेवियर गोम्साच्या हातांतल्यान तुमकां प्रायज फावो जावंक. इट्स अ प्रायड फॉर यू, इट्स अ ग्रेट ऑनर फॉर यू. जे पळय स्क्रिप्ट रायटींग आसतलें तेवूय आनी एक महान तियात्र बरोवपी हाच्या हातांतल्यान आमी करतले तो जावन आसा आयचो जज बाब जो रोज. तिनूय स्क्रिप्ट रायटरांक ताज्या हातांतल्यान प्रायज फावो जातले कारण जो रोज एक व्हडलो तियात्र बरोवपी आनी ताचो इंडियाच्या भोगणार कोंकणी पालकाच्या तियात्र पळोवप्यांक केन्नाच विसरूंक जावचें ना. जायते तियात्र बरयल्यात ताणें बट सारको फामाद म्हणटा तो इंडियाच्या भोगणार. म्हाका दिसता हांवें वास्को ल्हान आसतना पळयलोलो सारकें उत्पण लुटी तो तियात्र बरो बरोवपी. जजीस फादर रोलंड आनी जो रोजान हें सिंगींग कॉम्पिटिशन जज केलां. हे दोगूय बरे कांतोलीस बरे म्युजीक सोजमोता सगळें सोजमोता म्हणटच तुमचें जजमेंट तांचें आकार नासतलें.
एक माफी मागता सगळ्या विनरांक लागीं. आमकां कोविडाक लागून तुमच्या आवय बापायक हांगा भितर येवंक परवानगी दिवंक घडोवंक ना. कित्याक तुमी जाणात आमच्या गोवोरमेंटाच्या कायद्या प्रमाणे चड जाणांक घेवन फंक्शनां करूंक मेळना. जर मेवलेलें जाल्यार हांव जाणा एका आवय बापायची उमेद आपल्या भुरग्याक एवॉर्ड मेळटा तो पळोवन. पूण आमी तुमकां तशें प्रॉमीस करतात तुमचो फोटो आमचे पळय आसात फोटोग्राफर आतां म्हणटा ताका 2 काडटा ना पूण 3 काडटा. सो द बेस्ट फोटोज तुमकां मेवतले. मागीर आमचे माय मेळटात तुमी तुमचो WhatsApp नंबर दिवंक जाता आनी तेन्ना तुमकां ते जशे फोटो आमकां मेवतात तशें तुमकां पावयतले. आनी तुमी जाणात प्रोफेशनल फोटोग्राफराचे फोटो सदांच आमच्याहून बरे आसतात. म्हणटच तयार रावात. एवॉर्ड कोणाक मेवला तो तुमी आयज पेपराचेर वाचनाच. सो कम अप विथ बेस्ट ऑफ ए स्माइल्स. एक मातशें रिस्क घेवपाक जाता फोटो काडटना मास्क काडपाची ना तर कितें जाता पयर हांव म्हजो फोटो पळोवंक गेल्यार कोण म्हजो कलीग म्हणून म्हाका तुवें हात दवरलो हांवें म्हटलें ना ना त्यो हार्ड अशें दिसता पडटा. हांव विसरलो मास्क काडून आनी तें मास्क मागीर अशें येवन ब्लॅक मास्क म्हणटा म्हाका हाड आयला म्हणून समज. सो लिटल टायम यू कॅन टेक अ रिस्क. लेट्स ट्रस्ट इन गॉड एंड फॉर द फोटोग्राफ यू कॅन वी आर ऑल सेफ टू बी वी आर नॉट कोविड एफेक्टेड. सो डोंट वरी. आनीक हय आत देवप ना. डोंट शेक. लेट्स टेक वी वोंट टेक दॅट रिस्क. प्रायज येतलो बट टेक आउट अ मास्क. गिव द बेस्ट ऑफ स्माइल बेस्ट ऑफ फोटोग्राफ फॉर युअर फोटो. ओके. आनी इतलेंच म्हणून हांव म्हजें थोडेशें भाशण सोंपयतां. आनीक आस्वासन तुमकां दिता फुडाराकूय हें अशें कंपिटिशन आसतलें. आनीक आमच्या कंपिटिशनान तुमी सदांच भाग घेवचो. आमकां जाय बरे बरे नवे कांतोरी उत्पन्न जालेले. यूथ शूड टेक अप तियात्र नाव. आमी जाले बेस्ट डेज आर गॉन. सो इट इज अप टू यू. तुमच्या लागीं आसा तियात्र सांबाळून आनी तियात्र फुडें व्हरून. देव बरें करूं. मारियो मेनेझेस वायस प्रेसिडेंट ऑफ थिएटर अकॅडमी ऑफ गोवा. खरेंच ताणें सांगलां ते सारकें तांचे दीस जायत आयले गोवार. पूण पालक जावंक ना. पालक तुमी यंग जनरेशन आसा तांणी सांबाळूंक जाय आनी असली कॉम्पिटिशनां तियात्र अकॅडमी घडोवन हाडटा तेच पासून नव्या भुरग्यांक हे माचयेर चडोवंक आनीकूय उर्बा उत्तेजन मेळटा. सो तियात्र अकॅडमीक हांव दिनवासतां आनी असली कॉम्पिटिशनां तांणी फुडाराकूय करची म्हणून आदींच फुडें हांव दितां. तर आतां आमी प्रायज डिस्ट्रिब्युशनाक या. फर्स्ट आमी तियात्र स्क्रिप्ट रायटिंगाचे प्रायज डिस्ट्रिब्युशन करतले. टोटल 8 स्क्रिप्ट्यो ह्या कॉम्पिटिशनान आयलेल्यो आनी 8तल्यो 3 बऱ्यो स्क्रिप्ट आमी वेंचून काडल्या. हाचे जजीस आसले फादर मिल्टन रॉड्रिगीस आनी फाउस्तो डिकोस्टा. तर तिसऱ्या पावंड्यार द थर्ड प्राइज गोज टू जुझे मार्टिनो फेलिक्स दा जीसस नाझारेथ बारेटो. सजमता आसा म्हणून मागता जो रोज हांणी हो इनाम ताका दिवचो. ताळयो मारच्यो ताळयो मारून सर मास्क साठी तुम्ही सर Second prize goes to Evaristo Latran Rodriguez. आणि तियात्र स्क्रिप्ट रायटिंगाक पयलो इनाम घेता
Anzil S.K. Cardozo. Congratulations. Ano ba yan? देव बरें करून जोरोस. आता पुढे वताना 11th कोंकणी कांतारा कॉम्पिटिशन. सो आम्ही पहिले जुनियर कॅटेगरींत बिलो 16 years या कॅटेगरींत बेस्ट ड्यू हातून सेकंड प्राइज वेता मोगाची भयण जेनिफर फेर्नांडीस आणि जेन कुलासो. मागता झेवियर बार्गोम्स आणि हो इनाम दिवं. सर मातशें अजून भायर एवॉर्ड विनरांचे उपकार मागता. तांणी आमच्या एकाउंटंटांशी वचून आपलो चॅक्स वांगडा घेवचो. फर्स्ट प्राइज बिलो 16 years आनी गोंयना फावो जाता धाकटे आनी व्हडले नायरा एल फेर्नांडीस एंड नायसा जी फेर्नांडीस. तेच वरी हांगा पळय अशें पळय तांकां बेस्ट ड्युओ हो एवॉर्ड फावो जाता. आदर हांगा पळय सर मातसो लागीं येता. बॉयर आनी रेमी बेस्ट ड्युओ एवॉर्ड तांकां फावो जाता धाकटे आनी व्हडले नायरा फेर्नांडीस एंड नायसा फेर्नांडीस. सर एकट्याक तुमचे कडेन घेता थंय घेता पळय हांगा बेस्ट ड्युओ ट्रॉफी. हांगा पळय बाय थँक यू. आता जनरल कॅटेगरीन बेस्ट ड्युएट थर्ड प्राइज फावो जाता सक्रामेंत सांबाव कॅसी कार्वालो डेल्जू सायमन. सर मातसो कर हांव भितर घालता. सेकंड प्राइज फावो जाता सोल्फा शिकोंक जाय जोसुआ आर पेरेरा नेविटा आल्बुकेर. First prize for best duet online शिकोप Felicity Pereira, Jedemes D'Souza. I hope I pronounced it correct. Tesfori तांकां best duet C. Alvarez Award, C. Alvarez Trophy फावो जाता. C. Alvarez Best Duet Trophy. सर मदीं हांव मातसो फाटल्यान
Shabaski. Best duo above 16 years. Second prize Kiti Hao Koru, Celia Dias, Fabiola Pereira. मास्टर सर हां Best duo first prize goes to Mobile, Ryosha Menezes and Rioma L. Menezes. Shabaski Tadio Marpa Bondina. Congratulations. Best trio. Third prize goes to Going Con Samaltele, Jennifer Fernandez, Jane Colasso, Janice Colasso. आना पाए ना Test scoring. Second prize goes to Chediang Patianagar by Lisandra Fernandez, Shaina DiCosta, Wilben Pereira. सर हां आणि बेस्ट trio first prize with a Goinso Vepar, Shweta Lena D'Souza, Megan Sivas, Deju Simons. This for तांकां Kid Young Road Best Trio Trophy फावो जाता. Congratulations, पोरबी तुमकां. आता बेस्ट कॉटेट. तिसरो प्राइज फावो जाता आवय चुकली, क्रिस्टिना सी कुरोया, वेल्विन हाला, रॉयस्टन ग्रेशियस, फ्रेबन फर्नांडिस. आंगा पळय दुसरो प्राइज, दुसरो इनाम फावो जाता चोल्लेली ग्रेस्काय परत मेळोंक कठीण. गावपी सेल्फा अझवेदो, आयगो गोन्साल्वीस, किंग्सली डिसोजा, बेनिका मोंतेरो, पेन्सिया मोंतेरो, सॉरी. मुखार या मास पूरा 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 ओके जरा ओके बरोबर थैंक यू. तेच वरी पयलो इनाम बेस्ट क्वार्टरबॅक काजार कोरगापाई. गावपी अमांदा लुईस, प्रेस्ली डिकोस्टा, विल्बन पेरेरा, क्लस्टर कार्डोजो.
तेच परी तांकां रॉम टॉनी आणि सांगाती बेस्ट क्वार्टेट ट्रॉफी फावो जाता. शाबासकी तुमकां, ताळयो मारयो. देव बरें करूं. हां पळय ना. आता हे फुडें बेस्ट कोरल तिसरो इनाम फावो जाता. कोंकणीचो आनी पालकाचो मोग. क्रिस्टिना सी कुरोया, मेगन सी वास, वेल्विन पाला, रॉयस्टन एल ग्रेशियस. हांगा पळय. बेस्ट कोरल दुसरो इनाम फावो जाता. कांता चेडूं गावपी प्युरिस कायला कोर्ता, रियोमा एल मेनेझिस. आणि बेस्ट कोरल फर्स्ट प्राइज फावो जाता शेतकामती फ्रेंझी एम फुर्तादो, तेनिशा एस रिबेलो, जॉनथन बारेटो, एलिको एल फर्नांडिस. तेच परी तांकां आयरिस्टस एंड लुसियन ट्रॉफी फावो जाता. बेस्ट कोरल शाबासकी फावो. कॉंग्रॅच्युलेशन्स. सर्टिफिकेट तुमी देला सर. हॉस्पिटल आतलाय तेका अशें म्हणटा ट्रॉफी दिसोन त्यो. आता फुडें बेस्ट लिरिक्स तिसरो इनाम फावो जाता. कांतार मोबायल एंटनी बारेटो. मोबायल एंटनी बारेटो. सर लागे. दुसरो इनाम फावो जाता काजार कोरगा पाय, कांतार गोडपी विलियम फर्नांडिस. आणि पयलो इनाम ऑनलायन शिकप, गोडपी पीटर कामिलो. देव बरें करूं. झेवियर गोम्स तेच परी माचेर असले हेर मानादीक मानिस्त. परत एकदा सगळ्या कलाकारांक जांकां एवॉर्ड्स इनामां फावो जाल्यात तांकां शाबासकी आनी परबी. तशेंच परबी ह्या कॉम्पिटिशनान भाग घेतलेल्या दर एका कलाकाराक सगळ्यांक इनाम मेळोंक शकना तरी
ताणी उर्बा दाखयली ह्या कॉम्पिटिशनात भाग घेवन ताका चड एकल्याक जोरी हांगासर आसात थोडी नात ताका काणसाचे कलाविदान तियात्र अकॅडमीच्या नांवान शाबासकी. फुडें हो कार्यक्रम मुखार वेतना उपकार मागता आयच्या दिसाचो मुखेल पावणो झेवियर गोम्स हांणी आपली 2 उतरां. तुमकां सगळ्यांक देव बरी सांज आणलेला. पयले स्वतेर हांव चडांत चड देव बरें करून म्हणटा. तियात्र अकॅडमी ह्याक म्हाका तेणी एक चीफ गेस्ट कसो म्हूण आयज संदी दिली म्हणून. प्रेसिडेंट वायस प्रेसिडेंट सगळें नांव घेयना तुमी तांकां वळखतात. सो हांव तांकां सगळ्यांक चडांत चड देव बरें करून म्हणटा. म्हाका इतलो तेणी मान दिलो म्हणून हो प्रायज डिस्ट्रिब्युशन. दुसरें आनी म्हणल्यार तुमकां सांगपाची चड गरज ना. कोणाक प्रायज मेळ्ळो तेणी शिथील जावचें ना. एक पे काम पळय आहा न्हू ह्या दिसताचें तें सदांच वयर सकला जाता. जेन्ना आमी स्टेजीचेर कांतार म्हणटा तेन्ना आमकडे लोक सदांच एका नदरेन पळयता आयज हो बरो म्हणटलो. पूण घोडी त्या दिसा ते कांतार आमचे लोकांक मानना. पूण आमी केन्ना डिसअपॉयंट जावंक पारना. ओके दुसरे तियात्राक मागीर आमी एक करूंक जाय की आमी हेच्यान बरें म्हणटाले म्हणून. आनी आमी म्हणटा आनी म्हणोंकूच जाय कित्याक इतलो लोक पळोवंक येता आमकां तिकेट काडून येता. सो आमी लोकांक एंटरटेनमेंट दिवंकूच जाय. सो आयज हिंगा जायते जाणांक प्रायज मेळूंक नासतलो पूण हें चिंतूंक पारना हांव प्रायज मेळूंक ना डिसअपॉयंट जाली हें चिंतूंक पारना केन्नाच. कितें आमी पळय कोत्ता न्हू फाटल्यान चिंतूंक पारना फुडें चिंतूंक जाय. फुडें आतां आमी फुडें कितें करतल्यो फुडल्या नेक्स्ट इयर हेच्यान बरें म्हणटल्यो नेक्स्ट इयर हेच्यान बरें करतल्यो. जस्ट लायक आमी स्टडी करता पळय त्या प्रमाणे आयज आमी 5 जाल्यार फाल्यां आमी 6 पडटल्यो. 5कूच पडचें ना 5th क्लासीन आसचें ना तें न्ही. सो आनी कांतार म्हणटा पळय तें एक तुमकां कितें सांगू एक देणें देवाचें. तें देव सगळ्यांकूच दिना थोड्याच मनशांक दिता. जायते जाण आमी कोर्स करूंक वयता केल्ले कोर्स करता कांतारांचे जावं म्युजिकाचे वो कितेंचेर आमी कोर्स करता. ते कोर्स केल्यारूच जायना आमकां मातशें थोडेपणी नॅच्युरल आसूंकूच जाय. सगळेंच तूं शिंकतलें म्हणलें जायना तुका तें हें मेळना तिका सॅटिस्फॅक्शन मेळना. सो आमकां ध्यान जोणे एका मनशाक एक सेपरेट डेणे दिला. हांव कांतोरीस जाला ओके मारियो मिनेजीस बरयनात मागीर आमचो प्रेसिडेंट बरयनात ओके तांकां आनी दुसरे कोण आसतले तांकां कांतारांय काडूंक जाता कांतारांय म्हणूंक जाता. सो एक मनशाक सगळ्यांक आमकां ध्यान सेपरेट दिनात आनी सगळ्यांक दिलाच. कोणेच म्हणूंक पारना की आपणाक ध्यान हें म्हणून दिलां म्हणून ना. सगळ्यांक आमकां सेपरेट देणें दिलां ध्यान. सो फुडाराक हांव सगळ्यां लागीं मागतां तुमी बरी कांताराक कंपोज करून बरो सब्जेक्टाचेर बरे ट्युनाचेर. सो इतलेंच तर कोशात न्हू तुमी आनी सदांच कोणाचेर डिपेंड रावं नाकात. आपणाक कोण कांतार दितलो काडून आनी आपूण म्हणटले म्हणून ना हें केन्ना डिपेंडेंट रावं नाकात. आमची स्टेज म्हणटा पळय ती आमी ओन कंपोज करून जाय आमचें सॉंग म्हणूंक जाय तेन्ना आमकां नांव आसता. आमी हिंदी फिल्मां भाशेन न्हय हिंदी सिंगर आहा तांकां सेपरेट आसतात सगळे कंपोजर. आमकां तें ना आमचें तें ना आमचें कितें आमीच कंपोज करूंक जाय. पूण आमी मातशी हें घेवंक जाय इंट्रस्ट घेवंक जाय. हें न्हू म्हाका अमकोच दितलो कांतार आनी आपूण म्हणटलें तें ना तेजेर डिपेंड जावंक पारना. सो हांव मागता सगळ्या लागीं तुमचे कडेन फुडाराक तुमी तुमचें ओन करून आनी आमचें तियात्र फुडें व्हरूंक आयज आतां तुमी मारयेन सांगलां पळय तें आमी आतां काबार जायत येयल्या म्हणजे आमची हें जालें काबार आमी म्हणून जायती वचना जाली. सो तरी आसतना आमी काबार जाली म्हूण ना आमी हाच जेन्ना जायसर चलोंक जायना जायसर हांव जाल्यार स्टेजीर आसतलो चलोंक जायना ते दिसा म्हणटलो जायना म्हजे कडेन हांव वयता म्हणटलो. सो तें जालें ओके गिव अप केन्ना करचें न्हू जाता तितलें करचें आनी मागता तुमकां सगळ्या भुरग्यां लागीं फुडाराक बरी कोंकणी आर्टिस्टां तुमचें नांव हाडून गोंयकारांक बरी कोंकणी आर्टिस्टां बस इतलेंच म्हजें सांगणें. तुमकां चड आनी चड देव बरें करूं.
देव बरें करूं झेवियर गोम्स आयच्या दिसाचो मुखेल सोयरो. ताणें सांगलां तो काबार जावंक ना, फुडाराक जायत्या तियात्रांनी न्हेसपाचो आसा. तांची कांतारां आमकां आवडटात. 8वे स्तोरीचो गावपी रेगे सिंगर म्हणून वळखतात ताका. मोगाच्या दिसता जायते जाणांक एवॉर्ड्स मेळोन इनामां फावो जावन ताका सर्टिफिकेट्स मेळल्यात, पूण थोड्यांक जे इनामां मेळोंक ना तांकां आमी पार्टिसिपेशन सर्टिफिकेट्स दितले आनी ते तांणी ऑफिसांत येवन खंयच्याय दिसा वर्किंग आवर्साक ऑफिसांत येवन ते घेवचे म्हूण आमची विनंती. तेच वरीन इनामां फावो जाल्ले तांकां वाकणटा, तेच परी तांकां दिलवासता आनी सांगता फुडाराक असल्या स्पोर्टांनी तुमी भाग घेवचो, प्रायड घेवन रावचे न्हय. आपणाक फर्स्ट इनाम फर्स्ट प्रायज मेळला ना आपूण आनीक मुखार वचचो ना म्हणून, पूण आनीक फुडें वेचे आनीक तियात्रांतूय नाचचे आनी आमचे तियात्रूय आख्या संवसाराक गाजोवचे. तेच परी आतां निमणे सुवातेर शेवटाक जोड एकल्याक काळजांतान देव बरें करूं म्हणून सेझर डिमेलो सेक्रेटरी तियात्र अकादेमी ताचे ताई मागता दोन उतरां. थिएटर अकादेमी गोवा आणि घडोवन हाडला आयज हो कांतारां कॉम्पिटिशनाचो दबाजो, तसोच स्क्रिप्ट रायटींग कॉम्पिटिशनाचो आजचो आमी इनाम वांटपाचो दबाजो आतांच आमकां सोंपलेलो आसा. आनी तो वांटपाक आमकां चीफ गेस्ट म्हणून लाभलेलो आसा आमचो गोंयचो एक फामाद सिंगर बाब झेवियर गोमेस. जाणें आमच्या उतराक पाळ दिवन हांगा येयलो म्हणून आमी ताका काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच हे कांतारां कॉम्पिटिशन जजीस म्हणून आमकां लाभलेले आसले ते जावन आसा जो रोज बाब आनीक फादर रोलन लिन फर्नांदीस हांकांय हांव काळजांतान दिनवासता. तशेंच स्क्रिप्ट रायटींग कॉम्पिटिशन फादर मिल्टन आनी फाउस्टो बाब डिकोस्टा हांकांय हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच जे हांगा ऑडियन्स तशे पार्टिसिपंट तशे प्रायज विनर्स हांगा येयल्ले आसा ते हांगा येवन ही कार्यावळ सोंपयली म्हणून आमकां काय दिनवासता. तशेंच प्रेस मिडिया जाणी जे रिजल्ट जो पेपरार दिला तांकांय हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचे मदें आयज जो रोदबाब आहा जो हांगा येवन ताणें वांटपाचो दबाजान भाग घेतला ताकाय हांव काळजांतान देव बरें करूं देव बरें करूं. म्हणजे विसरूंक जायना म्हजो इश्ट बाब विली सिल्वेरा जाणें आयज हे फुगसांव कंपेर केला ताकाय म्हजे काळजांतान दिनवास देव बरें करूं. पॅन्डेमिक रेस्ट्रिक्शन आसा तरी पूण विल मॅनेज आनी फोटो काडया ग्रूप सो दॅट विल बी अ रिमेंबरन्स फॉर ऑफ यू.